आय जमी बाग्यो रेमंड नॉनाटस या भाग्यवताचो उगडास करता. या भाग्यवताचो जोम जाताना तांची आवय त्या संसारात पडली. भुरग्या कोणार ताणे देवाच्या उल्याक काम घेऊन दी ऑर्डर ऑफ मेसिडेरियन्स या संस्थेचो भितर सरलो. जिवितान ताका बरे गुण आसले, मनान तो हुशार आसलो आनी हाका लागून पादरी जाल्या उपरांत त्या संस्थेन ताका मास्टर कसो नेमलो. सेंट रेमंडान आल्गेरियन्स ह्या सुवातेर वचून जायत्या क्रिस्तांव भावा भयणी जी गुलामपणान आसलेली तांकां ताणें सुटका दिली. आपले लागीं दुडू आसलेले ते ताणें दुसऱ्यांक दिवन त्या लोकांची ताणें सुटका केली. आपल्या लागीं दुडू आसले ते सोंपल्या उपरांत ताणें आपणाकूच विकून दिलो आनी जाता ते भाशेन जाता तितले लोकांक ताणें सुटका फावो केली. ह्या जेलीन ह्या गुलामपणान तो आसताना ताका जाय ते कोश्ट त्रास सोसूंक पडले आनी इतले कोश्ट त्रास ताणें सोसले की त्या निश्ठूर मनशांनी ताचे वोंट देखून शिवले. उसले गुणितांनी ताच्या पादरींनी दुसऱ्या पादरींनी ताका सुटका दिली आनी पोप ग्रेगरी नवो हाणें ताका कार्डिनल कसो नेमलो. पूण रोमाचे वाटेर आसताना तो ह्या संवसारांत परतलो. गोरबेस्त आसलेल्यो वस्तोऱ्यो गुलामपणान आसलेली भावा भयणां जेलींत आसलेली भावा भयणां ह्या सांताक उलो मारतात आनी हो सांत तांकां बेगोबेग पावता. Don't forget to like, share, and subscribe, and press the bell icon to get the latest notification. Keep watching Tech Team Production.